ताणें जायते इगर्जाचे बांदपा बांदूंक ना, ताणें लोकांक बांदलात, कुटुंबां बांदलात आनी अशें सगल्या लोकां मुखार तो एक प्रसिद्ध एक फामाद याजक जावंक पावलो. मोगाच्या भाव भिण्यांनो, कारवार दियेसीसीक अनेक धोको, अनेक दूख, अनेक काळसाबाली आनी अनेक दुखांची गजाल. आपल्या फिरग सेवेंत कार्याळ, क्रियाळ आनी जिवाळ जावन आसलो आमचो सर्वांचो मोगाचो फादर जोसेफ डिसोजा. ऑक्टोबराच्या 10 तारखेर आयतारा राती 11:15 काळजाच्या पिडे वरवीं देवा दिन जालो. गायनांत आमी गायतां, खंयच्या दिसा हांव मरण पावतलो, म्हज्या मोगाच्यांक आदिवस म्हणटलो, केन्ना देवाक वचून हांव मेळटलो तें हांव नेणा. आनी खंडीत जांव फादर जोसेफ डिसोजा कोणाकच कळीत नासल्या भशेन तो देवा सरसी उठून गेलो. भाग्यवान पावलो तिमोती घरांत बरयल्या 2 पत्रांत 4:7 तो म्हणटा, म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळां. आनी फादर जोसेफान आपलें याजकी जिवीत बऱ्या भशेन तो जियेला. लोकां मोगाळ तो जाला, ताचो भावार्थ ताणें सांबाळ्ळा आनी ताच्या परजेक ताणें भावार्थांत वाडयला. फुलटन जे शीन म्हणटा, याजक ताचोच न्हय, प्रिस्ट इज नॉट हीज ओन. फादर जोसेफ डिसोजा 1905 देवादेन श्रीमान जेम्स डिसोजा आनी ताची आवय आजुनी जिवंत आसा श्रीमती सबिना डिसोजा हांच्या 10 भुरग्यां मदें 7 चेडे आनी 3 चेडवां मदें फादर जोसेफ डिसोजा एकलो जावन जल्मलो. ताच्या ल्हानपणांतच ताका देवाचो चड मोग आसलो, कित्याक ताचें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब जावन आसलें. आवय बापायन ताका देवाचो मोग शिकयलो, ताच्या काळजान देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. आनी अशें ल्हानपणारच तो आल्तारीची सेवा करून फादरांक आनीक लोकांक आनीक देवाक तो लागशिल्लो जावन जियेलो. आपलें सुरविल्लें शिकप होली रोजरी कॉन्वेंट स्कूल हन्नावरांत ताणें सोंपयल्या उपरांत कारवार डियेसीसीक याजक संस्थेक तो सेरवता, सेमिनारीक तो भितर सरता. आनी अशें एप्रिलाची 19 तारीख 1980 देवादीन बिशप डिमेल्लो ताका याजकी व्हड दिता आनी कारवार डियेसीसीक याजक जावन ताका स्विकार करता वा ताका व्हड दिता. आनी अशें ताचें सुरविल्लें याजकी जिवीत सहायक जावन ताणें सेंट एंटनी चर्च सिरसिंत सेवा दिल्ली आसा. आनी थंयसर ताणें जायतो वावर केल्लो आसा, लोकां मोगाळ तो जाल्लो आसा. आनी अशें ताचें सुरविल्लें जिवीत पारकिल्लो त्या वेळाचो बिशप डिमेल्लो ताका वेगळीच एक फिरगस विकार जावन नेमक करता. आनी अशें गुंडळी फिरगजेचो तो विकार जाता. आनी थंयसर सिद्धी लोक आसात, दुबळे लोक आसात. आनी ह्या सिद्धी आनी दुबळ्या लोकां मदें जायते वावर तो करता आनी परतून लोकांच्या बरेपणा खातीर, लोकांच्या उदरगते खातीर, भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर तो जायते वावर करता. आनी अशें लोकां मोगाळ जाता. थंय थांबून बिशप ताका मोडकोन एक फिरगज विकार जावन नेमक करता. थंय आपली सेवा तो जिवाळ रितीन दिता, लोकांच्या भावार्थाच्या वाडावळ्या खातीर तो वावर करता. परतून थंयसर तो लोकां मोगाळ जाता, बिस्पाक तो मोगाळ जाता. आनी बिशप ताका थंय धांवन अप्पर कासरकोड फिरगजेंत नेमक करता. थंय आपली सेवा तो दिता, लोकां थंय जायतें बरेपण जावं ती भावार्थाची वाडावळीची कामां तो करता. आनी थंय धांवन बिशप ताका चेंडिया धाडटा. आनी चेंडिया येयल्या उपरांत विशेश रितीन ताका गायनांत चड इंट्रस्ट आसा. गायन मनशांत वाजोवच्यान आनी जायत्या भुरग्यांक गायन वाजोवच्यान लितुर्जींत नवसरणी हाडच्यान आनी अशें विविध रितीनी धार्मीक रितीनी जावन त्या भुरग्यांच्या वाडावळ्या खातीर जायते बरेपण करता. थंयसर तो लोकां मोगाळ जाता. थंय तान बिशप ताका हळयाळ घालता. असली सेवा तो हळयाळ
जावं दी लोकां मदे जावं दी शिदी लोकां मदे सर्वां मदे आपली सेवा तो दिता। थंयसर तो मोगाळ जाता आनी थंय थान बिशप ताका मुर्डेश्वर घालता आनी मुर्डेश्वर जायते वावर तो करता आनी निमाणे ताका सुमकेरी इगर्जेक नेमक करता आनी थंयसर तो अस्वस्थ जाता। इग्नेशियस हॉस्पिटलांत ताका दाखल केलें, बरो जाती आसलो आनी अवचीत ताका काळजाचें पिडा जाता आनी अशें तो काळजाच्या पिडे वरवीं देवादीन जाता। पोप फ्रांसीस म्हणटा, मरणाचें सवाल जिवितांचें सवाल जावन आसा। मरण सगळ्यांचेर परिणाम घालता। आमचें जिवीत मरणान आखीर जायना। कोण दयाळ करणी आदारता तो मरणाक भियेना। आमच्या मरणांत देव आमकां तांची संगी दवरतलो। मरणाक सलवयला आनी बरवसो जिखला। आनी जो असो वांजेल अध्याय 11:25 आमी वाचता, जेजू म्हणटा, हांवूच जावन आसा जिवीत आनी जिवनपण, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो। आनी फादर जोसेफ आपल्या युक्रिस्ताच्या संभ्रमणे वरवीं, भावार्थाच्या परगटणे वरवीं आनी आपल्या देखीवंद याजक जिविता वरवीं ह्या जिविताच्या वा पुनर्जिवनपणाच्या सताक तो एक साक्ष जावन जियेलो आनी ह्याच बरवशान तो आज आमचे थावन अंतरला। पोप फ्रांसीस म्हणटा, हर एक याजकांनी आपल्या लोकांचो परमळ ताणें घेवंक जाय। ऑल शेपर्ड शूड स्मेल द शीप, इंग्लिशान आमी म्हणटा। आनी फादर जोसेफ एक भक्तिवंत, एक देखीवंत, एक भाग्यवंत आनी लोकां मोगाळ जावन आसलो। आनी ताचें जिवीत आमी व्हरोन पळयत आसतना थोड्यो जायत्यो बरेचशे गूण ताचे थंय आसले आमी पळयता। एक बरो विगार, शिस्तेचो शिपाई, संगीतकार आनी एक बरो वाचपी जावन आसलो। एक सुडाळ रितीन जावं दी इंग्लीश, जावं दी कोंकणी, जावं दी खंयची भास, जावं दी एक बरें डिक्शन दिवन तो वाचता आसलो। याजका संगी बोऱ्यान तो आसलो, बऱ्या संबंदान तो आसलो, कोणाय सांगता तो भरसतालो आनी जायते इगर्जांनी ताणें वावर केला। आनीक बरे जोक्स तो करतासलो। खंयची परिस्थिती दुखाची वा खंयची कश्टांती आसल्यार आपल्या जोक्सा वरवीं थंयसर तो संतोश स्थापन करतासलो। ताणें जायती इगर्जाची बांदपां बांदूंक ना, ताणें लोकांक बांदलात, कुटुंबां बांदलात आनी अशें सगळ्या लोकां मुखार तो एक प्रसिद्ध, एक फामाद याजक जावंक पावला। आज प्रकृती शांत जाला, सूर्य बुडला आनी मनशाकूळ आज मौन जाला। कित्याक? आमचो मोगाळ, आमचो सिनियर फादर, फादर जोसेफ डिसोजा आमचे तावन देवासरसी गेला। खंडीत जावन देवाचेर ताका भावार्थ आसलो आनी आज तो देवासरसी गेला आनी देव ताका सर्गींचे रास फावो करतलो, सांता भक्तांचो सांगात फावो करतलो। आनी आमी हर एकलो आशेतांव एक दीस देव ताका सांत जावं म्हूण, सांत जावन करूं म्हूण आमचे मागणी। आदिवस तुमकां फादर जोसेफ डिसोजा।